आनी हांव खूबच अस्वस्थ जालें. म्हज्या अस्वस्थ जावपा फाटल्यान 3 कारणां आशिल्लीं. पयलें, भागरथीक कांक्र जालां हें. दुसरें, पोटांत पिकिल्लो नासलो तरी मायेन लागीं केल्लो आदार आसूनय भागरथी आज अनाथ कशी हॉस्पिटलाचे खाटीर तळमळटा हें. तिसरें, साळू मावशेन सांगिल्ले भागरथीच्या आनी शिवाच्या संबंधांचें. वयल्या दोनूय कारणांत परस हें तिसरें कारणच म्हाका चड अस्वस्थ करतालें. खरेंच काय भागरथीचे आनी शिवाचे तसले संबंध आशिल्ले? एकाद्र्याक आपलो भुरगो म्हणून मानतकच ताचे कडेन शरीर संबंध दवरूं येतात मनशाच्यान, तोवूय सगळी इंद्रियां आवयटकच? काय ह्यो लोकांचे तकलेंतल्यो काणयो. एक वेळ दिसतालें आसूं येत तांचे मदीं तसले संबंध. ही आवयच्या वयाची आनी तो भुरग्याचे पिरायेचो असल्यार कितें जालें? शेवटाक ही बायल तो दादलो आनी कुडीचे भुकेक दोळे नासतात. जनावरांच्यो मादयो जुळनात आपणे जल्म दिल्ल्या नरांकडेन. मनीस जातीचो इतिहास सोदूंक गेल्यार आदीम काळार मनशां मदीं नात्याचे धरबंद खंय आशिल्ले? कोणूय कोणाय बरोबर न्हिदतालो, कोणूय कोणाय बरोबर जुंवयतालो. आनी भागरथीची दादल्याची भूक तर तशें पळोवपाक गेल्यार अतृप्त सुरिल्ली. तिका